Sirpolin farmers submit memorandum to GCZMA in regard to Khazan lands being destroyed due to new Borim Bridge. देखो आमगे पयले डिमार्केशन करपा येता ते ब्रिजीचे अजून ते काय सेटल जालना आनी तेच पळय ते रिपोर्ट बी दिला CRZ आतां CRZ तांकां पयलीं नासलें आतां तेणी पोस्ट रेकमेंडेशन कॉमेस केला ते म्हणटा एप्रिलाक ते येयले चोवपा पूण आमी कोणाक सांगना दे हॅव नॉट टेकन इट इन टू कॉन्फिडन्स एट ऑल वी आर नॉट अवेर देन अंडर RTI द रिपोर्ट वॉज कॉल्ड एंड इट वॉज टोल्ड डेट इट वॉज फाउंड आउट डेट इट वॉज डन इन एप्रिल. So far they are saying that this is not a Khazan land. It is pristine Khazan land which has been told 100 times. It can be seen. They are saying only one survey is coming under CRZ. It is Khazan. Actually all the fields are Khazan. They are at the bank of River Zuari. Now what they are trying to conceal, I don't know. We have requested them 100 times. We have been cooperating with the government in such a big way. When that missing link was coming, we have given our fields. Till today the debris is not removed. But we agreed. Now today we are going to the middle. पटावयले वता ते मोदल्यांच्यान वयता सारको क्रॉस करून आमगे काजार आख्या काबार ते कितेंय सांगो स्टिल्सांचे हाडून कित्याचे हाडून तेणी फातोर आनी कितें घाललें तें काडपा जावपाना आमगे खाजार थिंगसां काबार स्लोली आमगेले शेत रोवपाचें बंद जातलें. एक केक आमी शेत रोयताय आमी सगळीं शेतकारांक एफिडेविट गेल्या ते एकूय शेत पाड दवरपा नाय एफिडेविट गेल्या आनी आमी 2 पाटी इन्स्पेक्शन मारताय शेत कोणाले पाड आसल्या तेका आपयताय मदीं तुका डिफिकल्टी कितें जाताय तेका हेल्प कोत्ताय. आज हांवें 500 किलोज बी दिलां कोणाय जाल्यार बी मारे आनी 500 किलोज हांवें दवरलां म्हाका ZDO फोन येयल्लो तेंकाय दितलो. आमी इतले खजान आमगेले केअरफूल आमगे बांद घुसो सारको बरी भाशेन मेंटेन कर इतू बरी मेंटेन केलें आनी सडनली ब्रीज आमी सांगनासतना येता 6th अलायनमेंट केलें 7th खंय कितें करून 7th ते शॉर्टकट म्हणून तूं आमगे धाड वचपा पडटा क्रॉसींग ऑर खजान. दीस इज नॉट जस्टिफायड. आनी आमगे कोण शेतकार आहाय तेंकोड आनी हुंयची शेत बी नाय एकूय शेत तेजे पोट वताय ते आनी तेंक कितें करून तुमी सर्वायव करतले. If you had any other land, you could give a house, you could give everything. But what about a Khazan land? What about a stomach? Government कांय चिंतना. आम रस्त्यार हाडटा. आज मेजू येता, फाल मेजू येता, आम सगळीं उबो रावताय, मातांनी सगळीं उबो रावताय थिंगा. जस्टीस ना तेका. कोण दितलो आमकां जस्टीस? आमी सांगताय थिंग वयताय. तो 95 वर्सां आमचो तो गेलो शेतकामची मुज मारपा. कितें करपाचें? गव्हर्मेंट आपणा जाय तें कोत्ता हें घेवन भोंवपा जाता हें घेवन लढाई करपा जाता काय ना सामान दवरलो हाय तें आमी सांबाळटाय आतां जावं ते शेताचेर पोट भरताय भुरगीं बाळान ते शेताचेर पयसताय मेहनत करून. The only process is whenever they have done anything for this, we have never been taken into confidence. We have never been informed. आम केन्ना सांगलो ना आमकां तेणी केन्ना सांगलो ना आमगेले खाजना येयले मध्ये कितें आनी दीस इज अ प्रायवेट खाजन आमी टॅनंटिंगाचेर दे हॅव नॉट इन्फॉर्म्ड अस. आमच्या आमदाराक आमी 2 पावटी वचून मेळ्ळ्या. ही ऑल्सो गेव अस अ पेशंट हियरिंग बट आफ्टर डिमार्केशन we wanted to go and meet him. He was abroad. Now he is come. Next we will be meeting him and we'll address our concern, what he can do, how he can help us. You feel time is running out for them? Yes, time is very important. Very important. Now this is the time we are doing cultivation and we are getting disturbed because of this. One side the government is saying promote agriculture. Second time they are disturbing like this. We have returned to the member secretary of agriculture policy also. Everywhere we have gone and met even the agriculture minister. Consider our case. One side you are killing the Khazan, second side you are saying you are promoting agriculture. How does this go together? Agriculture minister क्या साधा होगा? Nothing. I have given a letter, representative. He has not replied. Once we met him also because of our tenancy case and all. We met him. He said, "Okay, I will look into it when I will speak to Revenue Minister. One day I will call you all and I will take appointment." किती टाइम झालो हे खबर एक सांगला? Around 1.5 months.
मागीर पत्तो येवंक ना Now, now we will be going. We have to go now, because it is our concern. We'll have to go and meet him. We'll go and meet the revenue minister. We'll go everywhere, wherever we have to go. We'll go. Last breath, we'll try to save our Kazan. We are scared only of one thing. Finally, what he will do? Put section 144 and pick us up. And what else will be there? We can't gather together. This is what is happening. We have gone legally, putting our objections right on time. Never taken law in our hand, and we will not take the law in our hand. कायद्याचो कोणाकी पडून गेला हे सगळे जे चल्लां हे टोटली बेकायदेशीर. पयलीं म्हणल्यार हे जे खाजनां आसात पळय CRZ नोटिफिकेशनांत क्लियर आसा की नो डेव्हलपमेंट एक्टिविटी इज परमिसिबल इन खजान लँड. फिनिश्ड. खजान लँडात कसलेंय परमिशन दिवपाक जायना. आनी हांणी कशें हें पळोवपाक जाता जाल्यार सायट इन्स्पेक्शन आतां जशें सांगिल्लें आमी RTI अंडर डॉक्युमेंट काडले तितून दिसून येता ते म्हणटा की ना हांगा CRZ 1 आसा आनी CRZ 3 आसा जाल्यार आमी परमिशन दिवपाक जाता. पूण हांगा CRZ 1 CRZ 3 ना. हांगा खजान लँड आसा वीच इज अंडर एरियाज रिक्वायरींग स्पेशल कन्सिडरेशन आनी वीच इज स्पेशली फॉर गोवा. हे गोंयचे खातीर 2011 जेन्ना हें नोटिफिकेशन काडिल्लें गोंयचे खातीर घाला खाजनात कांयच करूंक जायना. सो हें सगळें बेकायदेशीर आसा. पूण इतलेंच न्ही, PWD जो हे प्रोजेक्ट मुखार व्हरता तो आयज पर्यंत ते म्हणटा तशें ताणें जें हें सगळें डिसिजन घेतलां बेस्ड ऑन खाजनाच नाम. पूण आसतना ना म्हूण सांगता आसतना. सो सगळी डिसिजन मेकींग प्रोसेसूच तांचो फॉल्स आसा. डिसिजन मेकींग प्रोसेसान तुमी खाजन आसा जाल्यार ताजे कितें इम्पॅक्ट जातलो हें सगळें तुमी स्टडी करूंक जाय. EIA स्टडी आतां तेणी केल्या. सगळे डिसिजन जाले हांगच्यान ब्रिज बांदतले 60 मिटरचो बांदतले हें सगळें जातकीर आयज ते EIA रिपोर्ट हांणी मागलो DCZMAन मागलो म्हूण सबमीट करता. पूण ताजेर बरयता आमकां अजून CRZ खंय ती खबर ना. तें मागीर पळोवया. आतां सांगता जेन्ना CRZ ऑथॉरिटी EIA मागता ती कित्या खातीर CRZ खातीर. तांकां ते सांगता CRZ आमकां खबर ना ते मागीर पळयतले आनी ताजेर हे मुखार वचूंक सोदतात. हें सगळें इतलें पाड जालां. हांगा शास्त्र सायन्स ना, हांगा कायदो ना. हांगा फक्त जे व्हडले कोळशाचे कंपनीजाचे जे तांकां जाय ते करपाक हे सगळे ऑथॉरिटीज आपल्यालो धर्म सोडटात, आपल्यालो कायदो सोडटात आनी हे जे 4000 मायज गरीब आमचे इंडिजिनस आमचे लोकल जे लोक आसात हांचेर अत्याचार हांचे लायफूच सोंपतले. इतलेंच न्हू हांव म्हज्यान हें स्पश्ट म्हणूं जाता की हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार गोंयची सगळीं खाजनां परमनंटली काबार जाता. तुमकां आनी खाजन म्हणटा तें आसपाचें ना. जगांतले हे सगळ्यां व्हडले जे एक हेरिटेज आसा ती सोंपतली. कित्याक हांचे खाजनात आनी हे लोकां भितर जी नॉलेज आसा कम्युनिटी नॉलेज सायन्स जी आसा जे हे दर्याक वळखता, उदकां वळखता, हुंवार येता सगळ्यांक वळखता आनी सगळे सांबाळटात. तांकां तुमी काबार केले जाल्यार आमचें गोंय सांबाळटलें कोण? सो आमी सगळे गोंयकारां सांगतात की ही जी लढाई आसा ही फक्त हांची न्हू. ही लढाई सगळे गोंयकाराची. सगळे गोंयकारांनी मेळून हें बंद करूंकूच पडटलें. हो ब्रीज कसो जावपाक शकना. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान 20 कोटी घालून एक्झिस्टींग ब्रीज आसा तो आनी 20 वर्सां खातीर डिझायन लायफ मिनिमम 20 इयर्स रिफर्बिश करपाचो आतां एप्रूव केला. हे थोडे म्हयन्यांनी तोय रिफर्बिश जातलो, तो सारको जातलो. जाल्यार हो ब्रीज कोणा खातीर आमकां सगळ्यांक खबर करता. सो आमी इतलें म्हणटा की हे सगळे PWD सगळे भायर मारून परत ड्रॉईंग बोर्डार वचून तुमी कितें खरी गरज आसा काय ना ते स्टडी करात आनी CRZ खाजनाक हात लायनासतना तुमचें सोल्युशन काडात. गोंयकार कोणी फाटी सरचो ना हें म्हाका 100% खात्री आसा. सरकार हें मुखार व्हरूंक सोदतली जाल्यार सरकाराक लोकां कडल्यान जे मेळपाचें आसा ते लोक दितलेच. लोक दवरपाचे ना. असले इतले तुमी गोंय सगळे काबार करून उठतले जाल्यार लोक ओगी रावपाचो ना. हे 100% आनी हे 4000 लोकूच न्हू सबंद गोंयचो लोक उबो जातलो. सो आमी इतलें मागता की सरकारान हे सगळे समजुचें. आमी हे लोकांनी हे सगळें बरोवन दिलां जे सगळे कायद्याचे आसात. कशें हें जावपाक शकना तरी आसतना हे कायदो सोडून हाका तांचो जबाब ना, रिप्लाय ना, कसलीच रिप्लाय ना. पूण दोळे धांपून हें मुखार व्हरून